कारमेल किरण कारमेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कोंशा कोंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पाओ कुंशा कुंशा घर गावन गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव हरसिले जाऊं तचे पोवित नाव कारमेल किरण कारमेल किरण संसारक परगटता सदा दैवी प्रेरण आब्राहमान ओ मल्यो बेठोंकलां कूड घेतले आनी ते इसाकाच्या खांद्यार दिले आपल्या हातांत उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगी संगता मुखार समकाले मुखार वेत आसतना इसाकान आपल्या बापाय आब्रामाक उलो केलो बापा कितें पुता ताणें विचारलें इसाकान म्हळें आबळे उजो आनी लांकूड हांगा आसात पूण हो मल्यो बेठोंक शेळी खंय आसा आब्राहमान साप दिली हो मल्येक शेळी देवस्स पळयतलो आनी ते दोगी संगता मुखार समकाले अशें ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले थंय आब्रामान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडले आपल्या पुताक इसाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो उपरांत आब्रामान आपल्या पुताक जिवशी मारूंक हातांत सुरी घेतली तेदना सरस्पराच्या दूतान सरगार थावन उलो मारून म्हळें आब्राहम आब्राहम ताणें साप दिली आबळे हांव हांगा आसा दूतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजालें कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो न्हय तोळ आब्रामान आपल्या भोंवती दिस्त घाली आनी ताचे फाटल्यान एका जिलकुटांत शिंगा शिरको नासलो एक बोकरो ताणें देखलो आब्रामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होम बली भेटयली देवाचे उतार हे दोंगरा वयल्या प्रसंगा वयर फाटल्या तीन हप्त्यांनी तीन ब्रेस्तारांनी आमी नियाळ केलो मागणे दान धर्म उपास हाचे विशीं नियाळ करून आमी जायते जिवितांत बरेपण हाडला जावंक पुरो आनी आज ह्याच दोंगरा वयल्या शिकोवण्या धांवन आमी आनी एक विशय नियाळ केले हांव मेकळेपण इंग्लिशान म्हणटा डिटॅचमेंट तर हे मेकळेपण म्हळ्यार कितें डिटॅचमेंट म्हळ्यार कितें कित्याक आमचे आमकां ताची गरज आमच्या जिवितांत हाचे विशीं नियाळ करया पयल्या सुवातेर मेकळेपण कितें म्हूण समजून घेवच्या पयले आमी एटॅचमेंट कितें म्हूण समजून घेयचे डिटॅचमेंट समजून घेवच्या पयले एटॅचमेंट कितें म्हूण आमी समजून घेवया लेखा वरतो ह्या राजावाच्या की सड म्हजो पेल्यासो ह्या खंयच्याय व्यक्तीचो वस्तूचो मोग करचो अनरिजनेबल लव अँड एटॅचमेंट म्हणटा उदाहरण दिवचें जाल्यार आमी जायती जाणां म्हणटा जावं पूण आमच्याच भुरग्यांक
या आमची दुसऱ्या व्यक्तीक सांगून तो म्हज्या जिवितांतल्यार म्हाका जिवंकूच साधीन, एक गडी रावूंक साधीन आम एटॅचमेंट ते. दुसरें जायती जाणां आमी मोबायल वापरतां आनी थोडीं आमच्या घरांनी जावं पुरो मोबायल नासतना एक घडी तांचे जिवीत मुखार वसना मोबायलाचेर एटॅचमेंट. आनी तिसरें एक एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार म्हाका कोणें एक गिफ्ट चिंतया एक कोंत दिलें म्हूण चिंतया तें कोंत कोण आपडूंक नजो हांवें कोणें आपडलें म्हाका राग येता ताका म्हणचे एटॅचमेंट एटॅचमेंट. तर हे एटॅचमेंट ह्या लब्दोन रावचें चिडकोन रावचें आमकां कितें करता. जर आमी खंयच्याय वस्तूक खंयच्याय व्यक्तीक या खंयच्याय पदवेक अधिकाराक आमी लब्दोन चिडकोन रावल्यार आमकां कितें करता, आमकां देवा जावन तें पयस करता, आमकां पातकाक कारण जाता. ते देखून खंयच्याय वस्तूक खंयच्या व्यक्तीक खंयच्याय पदवेक अधिकाराक आमी चिडकोन लब्दून आमी रावूंक नसो. थोडी उदाहरण पवित्र पुस्तकांत हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशिल्लां. एलिशा प्रवादी नामान म्हणलो एकलो खोडकार ताचे सरशे आयिल्लो तुमकां उडास आसा वय की न्ही. तो जायते दिर्वे जायते पयशे भांगार वस्तू खांदून आयलो आनी एलिशान म्हळ्ळें म्हाका कांयच नाका तूं हाडलें तूं तशेंच व्हरून वस. पूण ताचो एक सेवाक आसलो एलिशाचो सेवाक गहाजी म्हणलें नांव ताचें. ताणें कितें केलें, हो गेल्लेंस फाटी परतलेंस ताच्या फाटल्यान तो धांवता. कित्याक तो त्या दिर्व्याक त्या वस्तुराक त्या भांगाराक तो लब्दलो चिडकून रावलो आनी ताचे ते ताका कितें जाय जाल्यार ते घेवन तो येता. एटॅचमेंट. आनी ताचे बरोबर ताच्या जिवितान कितें जाता, एलिशा प्रवादीक ताका कळटा आनी तो म्हणटा जे कोड ह्या लेप्रसी त्या नामानाक आसले ते तुका येतले. देवाची शिक्षा. दुसरें जोना प्रवादी आमी जाणाव जोना प्रवादी निनिव्या शाराच्या लोकांक देवान शुभवर्तमान परगट करून ताका नमियरले. पूण ताच्या मतीन कितें आसलें, हो जोना प्रवादी कित्याक तो पळून दवलो देवतावन, कित्याक म्हळ्यार ताच्या चिंतनाक तो लब्दल्लो. ही वॉज अटॅच टू हीज थिंकींग. ताची चिंता कितें जावन आसली आनी तो म्हणटा आळे देव म्हाका सांगता निनिव्या शारा लोकांक हांवें शुभवर्तमान परगट करीजय, पूण देव मागीर तांचे जिवीत पळोवन तो उगोस रावता कांयच करिना. ते देखून बेश्ट कितें हांव देवतान पयस वयचें. तो ताच्या चिंताक चिडकून रावलो लब्दून रावलो आनी तशें जावन तो देवतान पयस धांवता. तिसऱ्यान मोयजेची भयण कितें नांव गोता मिरियम. ओके, मोयजेची भयण मिरियम आनी मोयजेक देवान अधिकार दिलो पदवी दिल्लो आनी ही मिरियम मोयजे भशेनच म्हाकाय अधिकार जाय अधिकार जाय पदवी जाय म्हूण ते लब्दता चिडकून रावता आनी कितें करता, मोयजे विरोध वेता मोयजेच्या विरोध ती उलयता आनी ताका शिक्षा जावन तिका कोडाची पिडा देव दिता. भाव भिन्न ही सर जायती निदर्शन आमकां सांगतात की जो कोण मनीस ह्या संवसारी वस्तूक पदवेक ह्या खंयच्याय व्यक्तीक लब्दून रावता चिडकून रावता ताका देवाची शिक्षा म्हळ्यार म्हणगे देवतान तो पयस वता पातकाक तो खारण जाता. खुर्साचो सांजो हांव एक कार्मेलीत महान सांत तो अशें म्हणटा एक सुकणें ताका तूं एका ल्हानशा बारीक सुतांत ह्या मोठ्या सांकळेन तूं बांद त्या सुकण्याक उबोवंक जावं जायना वय की न्ही, उबोवंक जायना कित्याक त्या सुकण्याक कांयच फरक ना तूं सांकळेन बांद या बारीक सुतान बांद. तशेंच मोगाच्या भावनान म्हणून आमच्या जिवितान जावं पुरो धाकट्या धाकट्या संगतीन आमी अटॅच जावन लब्दोन जावन चिटकोन रावल्या रे या व्हड व्हड संगतीन आमी चिटकोन रावल्या रे आमकां सर्गींच्या राज्यांक भितर वचूंक जावचें ना. ते देखून खंयच्याय वस्तूक खंयच्याय व्यक्तीक खंयच्याय पदवेक अधिकाराक आमी चिडकोन रावचे न्हय. तर आमी कितें करीत कितें करूंक जाय, डिटॅचमेंट मेकलेपण. हे मेकलेपण ह्या डिटॅचमेंट म्हळ्यार कितें, ह्या संवसारांत आसतना आमी संवसाराचे न्हय म्हूण चिंतचे, संवसाराचे न्हय म्हूण आमी जियोवचे. तशें म्हणटासतना ह्या संवसारेच्या जिवितांत हांव आमी पळून जावचे न्हय, आमच्या जबाबदारी तावन पळून जावचे न्हय, पयस वेचे न्हय, आमच्या कुटुंबांत पयस वेचे न्हय.
बगार आम्ही त्या थैंसर या संसारांतच राहून सगळा संतीने व्यक्तीच्या की या पदवे अधिकाराचे की सड महत्व आम्ही देवाच्या मोगाक देऊस देवाचो मोग संपूर्ण रितीन करचे नंबर वन प्रायोरिटी म्हणता आम्ही त्यांना मात्र आमका या संसारांत निस्वार्थपणे देवाचो मोग करूंक जाता जेजूच्या पुत्राने सांगचे तर मातेवाच्या वांजलांत अध्याय 16 वाक्य 14 जेजू म्हणता जो कोण माझा पाठलाव करूंक आशेता तो आपणा कसं इन्कार करून आपणास खुरीस घेऊन माझ्या पाठल्यान येऊन दी तर हे मेकलेपण कित्याक आम्ही कित्याक या संसारांत डिटॅच जाऊन जिवंक जाय मेकलेपण जोडून आम्ही कित्याक जिवंक जाय या सवलाक आम्ही आमच्या जिवीताचो उद्देश समजून घेसे आमच्या जिवीताचो उद्देश कितें देवा धावन आयल्या आम्ही वेचे देवा थंय देवा धावन आयल्या आम्ही देवा थंय फाटी वेचे आमचे जिवीत जावन आसा त्या सर्गीच्या राजाक वेचे एक पैन मात्र हंगसर हे संसार जिवीत एक पैन मात्र सर्गींच्या राजाक भितर सरचे ते देखून सर्गींच्या राजांत भितर सरूंक ह्या संसारी दौलत जावन पुरो आमचे आस्त बदेक पयशे अधिकार पदवी खंयचोय व्यक्ती कांयच उपयोगाक पडना जायते आसूंक पुरो आमच्या जिवितांत जायते इश्ट जायते व्यक्ती आमचो मोग करता जावंक पुरो पूण सर्गींच्या राजा भितर सरूंक मोगाचे बोनून बिनी न्हू आमकां कांयच ते उपयोगाक पडना ते देखून आमी त्या व्यक्तीचेर त्या वस्तूंचेर त्या अधिकाराचेर पदवेचेर आमी चिडकोन लबदून रावची न्ही भगार सगळ्याचे की सड त्या सर्वेस्परा देवाचो मोग करचो कशें दोन उदाहरण तुमच्या मुखार दवरता आयचे पयले वस्ता पाय आयक अब्रहामाचे जिवीत देव ताका आपयताले तुजो गांव सोडू त्या पयशिल्या गांवांक बस पयशिलो गांव खंयसो कसलो आसा कितें आसा अब्रहाम नेना आसलो अब्रहामाक कांयच कळीत नातले पूण देवाच्या उतराक तो कल्तीमान घालता आनी आपणासो गांव आपल्या जे गांवाचेर ताका एटॅचमेंट आसल्यारय ते सोडून तो पयशिल्या गांवांक वेता आनी थंयसर कितें जाता देवाच्या उतराक कल्तीमान घाल्ले वरवीं ताका देवाच्या आशिर्वादाच्या जिवितांत देवून येता तो आनीकय ग्रेस्त जाता जायते आस्त बदीक ताच्या जिवितांत येता पूण अब्रहामान थंय संतोश नातलो कित्याक ताची ते एक खंत आसली अरे म्हजे लग इतले आस्त आसा इतली जनवरां आसात इतले खांबाचे आसात पूण कित्याक कोणा खातीर म्हाका म्हजोसो पूत म्हणलो ना ती खंत अब्रहामा लागील आसली आनी ही खंत देव समजता आनी त्या अब्रहामाक देव एका भुरग्याचे देणे फावो करता आनी एक पूत ताका जल्माता आनी ताच्या उपरांत कितें जाता अब्रहाम भौशा त्या पुताचेर चड ध्यान मन दिता खंडी जावन उतर प्रेयर पावला तो त्या प्रायर ताका एकलो पूत जल्माता म्हण तसो चड आनी चड मोग त्या पुताचेर दिवंक जाय पूण त्या समयार देवाचो मोग तो इल्लो सुनो करून येता आनी त्या देखून ताची परिक्षा करूंक देवाचे पयले वसाप जे कितें आमी आयकलां अरे तुज्या पुताक घेवन वस त्या दोंगरार आनी ताका बली भेटय चिंती आमी आमच्या घरा जर देवाचे उतर अशें आमच्या जिवितांत आयले तर आमी कितें करूंक आमी कितें करता आमची बगणां चिंतना आमची कितें आसतली खंडीत जावन त्या वेळार अब्रहामाच्या कुडीचे हर एक शीर खांपले जावंक पुरो ताचे हर एक हाड कुडके जाल्ली बोगणां ताका तितली दूख ताका आयली जावंक पुरो पूण अब्रहाम कितें करता देवाच्या उतराक खालती मन घालता देवाचे उतर आपल्या जिवितांत पाळता आनी त्या एकल्याच पुताक घेवन त्या दोंगरार तो वेता ताची बली भेटूंक कांयच एटॅचमेंट ना कितलो मोग करतले व्यक्तीचेरी ताचे एटॅचमेंट तो लोबदून रावना चिडकोन रावना बगार देवाचे उतर संपूर्ण करूंक तो भायर सरता ताका म्हणजे डिटॅचमेंट मेकळेपण दुसरें शुभ वर्तमानांत एका ग्रेस्त तरणाट्याची खबर आमी आयकल्या जेजू सरशी येता तो म्हणटा अरे सोमया म्हाका सर्गींच्या राजान भितर सरूंक जाय हांवें कितें करूंक जाय जेजू म्हणटा अरे उपादेस पाळ आनी तो तरणाटो म्हणटा
सगळे उपदेश हांव ल्हान तावणस पाळल्यात, संपूर्ण रितीन पाळल्यात, सगळें हांव करतां. तर तेन्ना जेजू म्हणटाले, तुका एक मात्र उणें आसा, तुजें तें एक मात्र उणेंपण आसा, कितें तुजें कितें आसा तें सगळें वीक दुबळ्यांक दे आनी म्हजो पाटलाव कर. कितें जाता? तो तरणाटो निराश जावन फाटी वेता. कित्याक म्हळ्यार ताचे ते एटॅचमेंट, ताच्या दायजांत या ताच्या आस्त बदिकांत ताची एटॅचमेंट चड आसले. तो ताका लब्धन रावलो, चिडकून रावलो, आनी त्या देखून ते सोडन ताका सर्गीचें राज्य ते ओडणे म्हण ताका बगले. आनी ह्या तरणाट्यान मुगाच्या भावनान पयली न्हू 99% ताणें बरें केलें. 1% मात्र ताच्या जिवितांत जाय जाल्यार 1% मात्र, आनी ते 1% करनासतना ताका सर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक जावंक ना, ताका सर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक जावंक ना. ते देखून मोगाच्या बोनन बी न्हू जे कितें आमी इल्लेशें आमच्या जिवितांत चिडकून रावतां, लपदून रावतां, एटॅच जावन रावतां, तेन्ना आमकां खंडी जावन सर्गींच्या राज्या भितर सरूंक आमकां साधिना. शुभवर्तमानांत आमी आयकलें कितें, सर्गींच्या राज्यान भितर सरची वाट ती अशीर. तो दारवटो रुंद ना, आमी कितले प्रयत्न केल्यार आमच्यान तो रुंद करूंक जायना. तेतून आमी कितें करी जाय, त्या दारवट्यांतल्या अशीर दारवट्यांतल्या बारीक दारवट्यांतल्या भितर सरूंक आमकांच आमी एडजस्ट करूंक जाय. इंग्लिशान म्हणटा रिसायज करूंक जाय. तशें म्हळ्यार कितें, जें कितें आमकां त्या सर्गींच्या राज्यान भितर सरूंक अडकळ जाता, जें कितें आमच्या जिवितांत एक्स्ट्रा आसा सर्गींच्या राज्यान भितर सरूंक, जावं पुरो आमचे एटॅचमेंट्स जायत्या संगतींनी, जायत्या वस्तूंक, जायत्या व्यक्तींक आमी लपदून रावता, चिडकून रावता, ते सगळे आमी फाटी सोडन फकत फ्री जावन आमी रिसायज करून आमी त्या सर्गींच्या त्या अशीर दारवट्यांतल्यान भितर सरूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमी जायतीं मरणां पळयल्यात वयगिने, जावं पुरो तरणाट्यांची, भुरग्यांची, ग्रेस्तांची, दुबळ्यांची जायते मरणांक आमी आमच्या भुरगेचें वेता पळयात. जर आमी त्या मरणाचेर एक नदर या सिरियस जावन नदर घाल नियाळ केले, तर आमी खंडी जावन खंयच्या वस्तुकी, खंयच्या व्यक्तीकी या खंयच्या अधिकाराक पदवेक आमी लपदून चिडकून रावचे ना. चिंतें आमी एकलो व्यक्ती ताका तो जायते चिंतें आमी मोबायलाक मस्त एटॅच, मोबायल नासतना ताचें जिवीत जिवंक जायना. पूण त्या दिसा त्या मरणाच्या पेटेन तो न्हिदो नासतना ताचे थंय मोबायल ना, ताचे थंय मोबायल ना, ताका ते मोबायल खांगून वसूंक ना, जायना. संपूर्ण एकलो ग्रेस्त मनीस जायती आस्त बदीक ताचे थंय आसा, त्या ताकाय मेळची ती मरणाची पेट सेम. कांयच आस्त बदीक त्या मरणाच्या पेटेन घालनात, कांयच व्हरूंक ताचें जायना. संपूर्ण एकलो व्यक्ती आनी एका व्यक्ती समस्त मोग करता, त्या व्यक्तीक सोडन ताच्यान जिवंक साधिना म्हणलो अनुभव ताच्या जिवितांत आसा. पूण त्या दिसा तो मरता आसतना त्या पेटेन ताणें एकल्यानच न्हिदाची, दुसरें कोणी ना ताचें सांगाता, कोणीच ना. ते देखून मोगाच्या भोवनान भिन्नो ग्रेस्त जावंक पुरो, जायते आस्पदी आसूंक पुरो, खंयचेय वस्तूक आमी कितलो मोग केल्यारय आमी हे संवसाराचे पयन अंतीम करता आसतना आमी फकत देवा मुखार आमचे जिवीत मात्र व्हरून वेचे. कोणूच आमकां सांगात दिना, कांयच आमच्या आस्पदीक आमकां सांगात दिना, ह्या खंयचेय ते आमी चिडकोन रावले इतलो मोग केल्ली वस्त आमच्या सांगाता येना. फकत आमी मात्र आमचे जिवीत ते देवा मुखार आमी व्हरून वसासी. ते देखून कित्याक आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंक चिडकून रावून लपदून रावून आमी देवा तावून कित्याक पयस वचा जाय, गरज ना. जे कितें नाका जाल्ले सगळे आमच्या जिवितांत आमी करसून एटॅच करन त्या अशीर दरवट्यान आमकां भितर वचूंक जायना जाल्यार कितें फायदो, कांयच फायदो ना. ते देखून आमी आज चिंतूंक जाय, हांव खंयच्या वस्तूंक, खंयच्या व्यक्तींक, खंयच्या पदवेक अधिकाराक हांव चिडकून रावला या लपदून रावला, आनी ताचे वरवीं म्हजो आनी देवाचो संबंद पयस पयस जावन वेला. आनी जें कितें आमी चड एटॅच जावन आसा, लपदून रावलो, चिडकून रावलो, तें आमी आमच्या जिवितांत पयस करया. फकत देव मात्र, कित्याक देवा तावन आयलो ना हांव, फकत हांव मात देवा मुखार येता.
कांस मुझे तें आसले कांस आउ दाव मकर बोरी ना ते तो क्रमांक यही में से जब बलिदानांत तो सर्विस पर देव अम कहरी एक लाख वन बोग अम का फोक करुं दाम ते जीवित अच्छे श्रेष्ठता अने माउल्या अमे समझन गेवनु जीवित असो शेवोर की ते अम में समझन गेवनु ते अश्य दरबटे अंतलान भितर सुरंग जे की ते अम चेते अमे लब्धोन चिरकुन दो वर्ताऊं ते सगले पोईस्कर देवाचा त्या सर्गींच्या राजाची वाट या संसार जीवितान पेन करूंक तोस देव आमका कृपेन भरमन आम्ही सच्या बलिदानांत आम्ही मागया येजू बालका वंदन तुका देसावामचे गाव वळय कृपेस वेंगे तुझ्या सदा सांबाळ दो वो देसावामचे गाव वळय कृपेस